दिव्यवाणी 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 मगच्या भाव भयणीनो म्हज्या मागण्याच्या जिविता विशयांत केदाळे म्हाका चिंता पायलें तर जाल्यार केदाळे म्हाका एक उडास येवचो फादर हाप्पूक मेळिल्लो तसलो फादर हाप्पू आमचो कापोजीन ह्या जागतो 98 वर्सांच्या प्रायर ताका आमी मेळोवंक गेल्ले आमी थोडे फादरे आबू आनी आमच्या सांगाता एक तरणाटो फादर बी आसलो मस्त जॉली टायप खुशाली तो मस्त खुशाली आमी एका फंक्शनाक वचून आयली वाटेर फादराबाई भेट करूंक अशी आयली देखून ताका भेट कर मागीर गेली आमी फंक्शनाक आनी अशें आसतना मोगाच्यान आमी फादर आपूक सोदून गेली हांव उजिरे आमच्या दालबा कॉयंतांत आनी तो चापलांत आसा म्हणून खबर मेळ्ळी देखून चापलाक गेली हांव तो मागण्यार आसा म्हणून मस्त वेळ जालो आतां एज आसलें ताणें येवना चापलांत आसा तो म्हणून खबर मेळ्ळी देखून आमी ताका चापला कडेन मेळोवंक गेल्या आनी आमी भितर वचून मागलें सकाळीं मुखार तो बसून आलो ताच्या जाग्यार मागीर आमी इल्लेशें रावले आनी ते आमकां पळयलो उठोन आयल्या क्षणां साबार गजाली काडल्यो आनी तो मेळ्ळ्या तक्षण ह्या जॉली फादराबान ताचे लागीं एक सवाल केलें ओ फादर तुमी बसुल्ल्यात काले मागतल्यात तुमी बेश्टे न्हीद काडून गेल्ल्यात की तुमी न्हीद काडटल्यात खंय वोंटालचें दिसोना म्हूण देखून तो म्हणालो मागणें म्हळ्यार कालें म्हणचीन लायन तें वोंटा लोणचें म्हणचीन लायन गे म्हण सांगता आडे मागणें म्हळ्यार कितें गी म्हणून ताणें एक आमकां ते रावल्ल्यांक एक लिसांवाची काणी सांगली आनी तो मस्तो काणयो सांगतालो फादर हाप्पू आनी ही एक काणी सांगली ताणें वय आनी एकलो राय मुखार आयलो खंय भिकारी राय थंय बसून आसतना थंय एक येता म्हणून राय थंय ताच्या रावळेरा मुखार आसा म्हणून कळ्ळ्या तक्षणाक गेटींतल्यान एक भिकारी मुखार आयलो खंय आनी त्या भिकाऱ्या पळयल्ल्या क्षण राय रावलो तो बरो राय घेवन तो मोवाळ राय देवत राय देवाच्या मोगान भरिल्लो तो राय देखून तो राय रावलो ह्यो भिकारी येताना कुंठोन आयलो आनी भिकाऱ्यान एकूच एक शब्द राय मुखार उलोवना ताका पांय कुंठातलो तो बारीचलो पोटाक नासतना वस्तूर पिंजल्लें ताचें आनी मडकर जिवीत ताचें म्हणल्यार बरी कांय नातुल्लो तो आनी कांयच ना ताचेर कितले दीस जाल्यार ती जेवण करनासतना आनी राय मुखार येवन ताका रायक नमस्कार करून दोनी हात अशें राय मुखार रावलो राय ताका पळोवंक पडलो वो तोंड उक्तें वोंट दोनी दांपून रायक नमस्कार भगवून नमस्कार करून असो रावलो तो भिकारी मागीर रायक ती केशे असो ताची सोत्नीकाय उणी जाली कोण ना पेशंस उणें जालें कोण ना कितें असो रावलाय कां जाय तुका सांग म्हणून देखून वो परतू नमस्कार करून सत्तो रावलो तुका थोंड येना काल जाय विचार म्हज्या लागीं म्हणून राय ताणें म्हणून राया म्हणालो तो म्हजी स्थिती पळोवन हांवें कालें जाय म्हण सांगचें तुज्या लागीं जर तर म्हजी स्थिती पळोवन तुका कांय बोगना जाल्यार हांव वचोन उरतां म्हणून म्हजी पळय म्हाका पळोवन तुका बोगना गी राया म्हाका कालें दिजें म्हणून तक्षण रायाक बिरमत आयली आनी रायन मांत्रीक सांगलें आनी ताका पोट भरून जेवण हाडया आनी थंय एक घर खाली आसा तें घर ताका रावोंक दिया आनी ताका कालें काम करूंक जाता पळय तें काम कर ताका जोडूंक ताका एक तें कामय ताका मेळच्या बरें करा आपोवन व्हरा ताका म्हणून थंय आसले एकल्या मॅनेजरान ताका आपोवन येलो एक रावंक घर मेळ्ळें आनी ताका करूंक एक काम मेळ्ळें काम करच्या खंय ताका कळ्ळें काम येता म्हण विचारन ताका काम करून दिलें भिकाऱ्याक मोगाच्यान मागणें म्हळ्यार बरी आमी वचून दिबी घाल मागचें तें दी हें दी म्हणनी सर्गा संवसारच्या रायाक आमकां कितें जाय म्हजी परिस्थिती कितें म्हण ताच्या मुखार दिंब्यार पडटना ताका कळटा हांव कालें विचारूंक आयलां हेच्या पयल्यान ताच्या लागीं कळटा देखून हांवें ताच्या मुखार दोनी हात धरून रावचें तो पळोवन दी म्हाका ताची स्तुती करची ताका होगलाप दिवचो आनी ताका म्हजें काळीज म्हजें जिवीत भेटोवचें म्हणालो फादर आप्पू ताका देवाक गोत्त आसा काल तो सर्गीचो राय म्हाका कितें जाय आनी हांव कोणा खातीर म्हज्या भोंवतणीच्या संवसारा खातीर हांव कितें मागतां येरांक गरजेवंतांक पिडेस्तांक आज कोणा पुरा कली गरजा थोडीं कामां सोदतात थोडीं पिडाक घूण जावंक आस्पत्रेंत आसात आनी थोडीं
घरा शांती समाधान जाय, संबंध मोडुलो तुटुलो संबंध परतून घट करूंक पळयतात. आनी थोडी अशी येतात ह्या लँड रेकॉर्ड्स तांच्या भुमी, तांच्या कहली तांकां भुमी कितलो जागो तांकां आसा त्या जाग्याची पत्रां समान करूंक दोवतात पयशे खर्चितात. ह्या ऑफिसांत हांव त्या ऑफिसाक, त्या ऑफिसांत आनी ह्या ऑफिसाक. पयलींचे बरी कामाचें जायनात आतां. आदले बरे चिंतले बरे दीस न्हय हे. मोगाच्यानो थोडी तशी थोडी रीण काडल्यान फाटीं बांदीचे खोवले कितले उड्डातात फाट करतात तें काडलें रीण काडलें. वय एकलो व्हड मनीस यात, तातूंत ल्हान मनीस यात, ल्हान मनशांनी ल्हान ल्हान नग दवरले, सुटोवंक जावना. तशें व्हडलो मनीस 1 करोड आनी 20 लाखांक ताणें दवरिल्लें. आतां 1 करोड 75 लॅक्स £500 लाख, 1 करोड 500 लाख ताणें फारीक करून जालें येदोळोत्तू जालें पळय. आतां आणकी आनी बांदूंक जायना तेन्ना थोडे फावटी तांच्या तोठान उत्पत्ती जायनासल्या वेळार तांकां पयशांची वाड इतले म्हयन्या बांदीचे इतले लाख तांचे थंय पयशे नासल्या वेळार थोडे फावटी फाटीं पडले. ते कुडसोवन आनी पुराय करून आतां ते आणकी 3 लाख आनी 3 करोड दिजे म्हूण रावल्यात तितल्या वर्सांत हांव. आणकी 3 करोड जातात खंय. देखून ते 3 करोड बांदले अशें वाडीक वाड घालून त्या बँकाचे अलार्म करून बेसारल्या तांची आस्त. ती येवन रडटात अशें नाना तरांनी आमची समस्या आसात. नाना तरांचे समस्या, नाना तरांचे वता. थोड्यांक कठीण पिडा आसा, गूण कॅन्सर गी, मोतीची पिडा गी, ती सोंसूंक थांक दी म्हूण मागतात. देखून मोगाच्यान थोडे फावटी आमी जस्ट हात उबारून जेजू मुखार रावचें, ताका कळयता आमी काले मागोवंक आयल्या म्हूण. ताका अर्घ वगळाप दिवचें, ताका अर्दान करचें, ताची स्तुती करची. ह्यो सगळ्यो गरजो ताचे मुखार दवरच्यो. तोंडाले जे म्हणना आमचें काळीज बरोवन ओमतल्यार पुरो ताच्या मोगान. अर्गां वगळापाचें दिनवासनेच्या दयेन आमचें काळीज भरल्यार पुरो. देखून किर्तनगार सांगता, किर्तन 105:9-19 105:19 साम 105:19 सांगता, म्हजें कोप बरोवन ओमतात हांगसर तुवें वतलां म्हणून. म्हजें कोप बरोवन ओमतात हांगसर तुवें वतलां म्हणून. मोगाच्यानो आमकां जिणेंत एक सोपान आसा जारी करूंक. तरणाटीं आसात, भायर वचूंक आनी काम करिल्ले जोडूंक आशे येता, तांकां हें सोपान आसा. थोड्या चलयांक सोपान आसा बरो नवरो मेळाचे, बऱ्याक तरेन काजार काडीचे म्हणून तांकांचें सोपान. आनी थोड्या चेडक्यांक की बरें काजाराचें बरें व्हंकल मेळचें, म्हाका सांगाती मेळचें म्हूण सोपान आसा. नाना तर थोड्यांक बरें काम मेळचें म्हणून, थोड्यांक बरें घर बांदचें म्हणून, थोड्यांक काजारी जोड्या बरें भुरग्यां जायचें, बरें शिकयचें म्हणून, थोड्यांक कुटाम बरें करून पळयचें म्हणून, थोडें बरें शिकाप दिचें म्हणून. अशें आमकां आमच्या जिणेंत जायतीं सपनां आसात, जायतीं सपनां. ती जारी जावची आशा आमकां बरोवन ओमतता. आमच्या तेंची जारी जायचें, म्हजीं सपनां जारी जायचें, तें जारी जावंक कितलें आशा आमकां आसा. तें जारी जावच्या पयलें देव एक परिक्षा करता. आमकां आमची आशा, आमचें सोपान तें परिक्षेक तें वळख करता. जेजू परिक्षेक वळख करता. परिक्षेक ताका एक आमकां परिक्षा तपासणी करता देव. वय देव बायबलांत खंय म्हणी तपासणी केल्लें आसा गे तांची आशेच्या पयलें हांव वयर जायचें, म्हाका बरें काम मेळचें. देव परिक्षा करता. तुका वयर वचचें न्हय, ह्या ताच्या वयल्यान ताका वचचें न्हय, एक परिक्षा करून पळयता म्हूण आब्रामाची परिक्षा केली. आनी एक म्हाका परिक्षा म्हणटाना झुजेची, पात्रियार्क झुजेची वळख म्हाका दाळे उडास येवचो. झुजे देवान ताका एक व्हडलें सोपान दिलें. देवान ताका व्हडलें सोपान, व्हडलें सोपान इजिप्तांत थंय प्रायम मिनिस्टर जावचें, प्रधानमंत्री जावचें, लिडरशिपाचें सोपान ताका दिलें. लिडरशिपाचें मुखेलपणाचें व्हडलें सोपान ताका दिलें. कांय नातलो झुजे थंय वचून मुखेलपण दाखोवन थंय प्रधानमंत्री जावचें. तें इजिप्तान सुपर पावर. आतां कशें अमेरिका आसा तशें त्या वेळार इजिप्त, त्या काळार इजिप्त व्हडलो गांव, दुसरे गांव नातले, ते व्हडले देश नातले, ते व्हडलें सैन्य, ते व्हडली समृद्धी त्या काळाच्या झुजेच्या काळार इजिप्ताक सोडल्यार दुसरे कडेन खंय नातली. सो इजिप्तान मात आसली. देखून पूण ताच्या भावानी ताचो रंगाळ दोगलो तो कोट तसो काडलो, रंगाळ कोट काडलो. कोट म्हळ्यार मेनी कलर्स म्हळ्यार तो रंगाळ येणे तांबडो, येणे हळडुवो, येणे पासवो, येणे निळसो, हळडुवो, तांबडो, जांबळी रंग आसचे. परत गिटां आले ताका अशें बीत रंगाळ
व्हडलो दोगलो ताणें घाल्लो थंय वांजेलांत आमकां वचूं मेळटा. रंगाळ कोट ताका मात्र, उरल्यान पुरो कुत्तो धवो नातल्या निलसो मात्र नातल्या काळो मात्र तसो. ताका मात रंगाळ कोट बापान दिल्लो. तो रंगाळ म्हळ्यार बायबलांत रंग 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 म्हळ्यार काले बायबलांत रंग रंगाचे वस्तूर म्हळ्यार बापाचे फेवर्स. बाप ताका चड फेवर दिता. फेवर म्हळ्यार चड बेसांवां ताका ताका हेरांच्या परस चड ताका एक बाग चड ताका इनाम चड फेवर करता बाप चड बापाचे फेवर ताका चड म्हूण जुजेच्या बापाचे चड ताका फेवर म्हणून तें दाखोवचे ताका रंगाळ कोट म्हणून ताचो अर्थ. देखून ताका खरें मोसोर जाता तुका चड फेवर घे रंगाळ कोट की आमकां कितें अशें म्हणून. देखून ताका तांणी गुलामांक जावन विकलो. एक गुलाम करून ताका विकलो. दर्याक गुलामांक बांयंत केलो, बांयंतलो कडलो गुलाम केलो, गुलाम करून ताका इजिप्तकारांक विकलो तांणी. थंय ताका तांणी फॉल्सली एक्यूज केलें. ताका सूख आरोप ताचेर घाले. इजिप्तान सूख आरोप केले. ताणें तशें केलें ताका जेलांत घालो बंदीवासालांत घालो. हें अचानक जाल्लीं घडितांनी अशिंत घडलीं घडितांनी अचानक कशीं जाल्लीं घडितांनी मोगाच्यानो देव ताची तपासणी करता म्हणलो अर्थ. एका फाटल्यान एक ताका सोलवणी आयली. एका फाटल्यान एक घडितां जाली आनी हें अचानक तशींच तें घडितां घडलीं न्ही. देव ताची तपासणी करता. ताचें नाट्य ताची साल परिक्षा करता. हाची साल खरी साल परिक्षा करता. तुका मॅनेजर करच्या पयल्यान तुज्या हाता सकयल मस्त जण काम करतात. एक प्रॉब्लेम आयलो सावन देदेसपरान सकडा मदें तूं झगड्यां करताय गे या सोंसणी खायन सकडा सांगाता काडून ते प्रॉब्लेम तूं सॉल्व करताय. तुजी साल पळय. कितले मॅनेजर्स आसात आनी तांणी रागान एक ल्हान सूख जाल्लो आसा रागान हेरांचेर राग काडन तांचें कामूंत पाड काणयलां. हांगा तावन येदोडल्या बँकांत तावन आनी एक ल्हानच्या कॉन्शियसच्या बँकाक तांकां ट्रान्सफर करून सोडल्या अशें देखले आसात. देखून थोडे फावटी टिचरांक इस्कालांत भुरग्यांक मारून आनी कितें करतना कंप्लेंट येवन प्रॉब्लेम जावन त्या टिचरांक ह्या व्हडल्या इस्कालांत तावन आनी एक ल्हानशें इस्कालांत ट्रान्सफर करचें आमी आयकलां. देव आमची आमची साल आमच्या सालीची परिक्षा करता. एक परिस्थिती येताना तूं कशें निभायताय ती कशी परिहार करताय कशी निभायता ही परिस्थिती कश्टांची परिस्थिती तूं कशी निभायली देव ताची तपासणी करता. देखून तूं गडीबिडी करताय गी वयरपंदा जाताय गी कश्ट आयल्या या तूं प्रशांत जावन चिंतून कूल रावन जेजू म्हज्या सांगात आसा. म्हाका तो एक मोतीक उजवाड दिता. म्हाका बरी एक इनसायट दिता. हें प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जेजू सॉल्व करता पळय ताचो उजवाड म्हाका आसा म्हणून चिंतून निदान तूं ती परिस्थिती निभायताय गी या रागान पेटोवन घरा वयरपंदा करून कुटुंबांत आली शांती पाड करताय. हें नाट्य तुजी साल देव परिक्षा करता. तुका व्हड करचे पयलें मॅनेजर ताच्या व्हडलो सिनियर मॅनेजर जनरल मॅनेजर वयर वरच्या पयलें तूं आशेताय वय तरी ती जनरल मॅनेजर जावन तुमची साल तुका आसा गी. तें नाट्य तुका आसात की जेजू तो परिक्षा करता देव परिक्षा करता. ल्हान गडितांनी बरी न्हय जाय चल्ली आवय बरी न्हय सलवणी नस्ट संबंद पाड जालो तूं कशें रिएक्शन करताय. ल्हान गडितां बरी न्हय जाल्ली तुका सलवणी नस्ट आनी संबंद पाड जालो. थोडे फावटी धूव जावय जागो भितर घालूंक पळयतात आनी धूव जावय जागो थोडे फावटी पूत आनी सून जागो भितर घालून पळयतात. थोडी भुरग्यां आवय बापायची आस्त भितर घालून पळयतात. देखून मग दुसरी दोगां भुरगीं आसात तांकां कांय म्हणटो आपणाक जाय जें झुजे खोडू जायना ताका एक कश्ट आयल्या वेळार तो रागार जायना. हांव द्वेश काडटां ह्या 9 जाणां म्हज्या उरल्या भावांक पुरा हांव जिवीश मारतां. हांव इजिप्ता वचून हांव प्रधानमंत्री जातां हांव प्रायम मिनिस्टर जातां. म्हज्या उरल्या भुरग्यांक एकल्याक हांव लगाड काडटां शिकयतां बूद म्हणून कोडू तो जायना. शिकोवंक बूद शिकोवन बेसना द्वेश काडिना तो कोडू जायना तो बिट्टर जायना तो बेटर जाता. He did not get bitter, but he became better and better with the love of God, with the mercy of God, with the patience of God, with the blessing of God. Day by day, he becomes better and better. Never he becomes bitter. तो बिट्टर जावंकूच जायना. तो ती तपासणी
देवान धाडली परिक्षा तो पास जाता, तपासणी तो पास जाता, ताचे नडते तो बांदून हाडटा, तो पास जातस तो पास जावन रावलो. एक तपासणी येताना ताका बांयंत गेल्ल्या वेळार जेजू म्हाका म्हज्या सांगात आसा, म्हाका वयर काडटा, म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा म्हणटा. तुमी वाचा, देवाचे उतार वाचा उत्पत्ती ग्रंथांत. तांणी तसो दोगलो काडलो, पूण ताचे देवान दिल्ले फेवर्स काडूंक तांकां जावना. देवाचो हात, देवाचे फेवर, देवाचें बेसांव तांकां काडूंक जावना. तांणी ताचें फ्रिडम काडलें, ताका बांयंत गेलो, गुलाम जावन विकलो, ताचें फ्रिडम ताका सोडलें. पूण ताचें एनॉयंटींग, ताची तेलावणी, देवान ताका तेलो आयिल्लो, हाचेर न्ही ताची तेलावणी काडूंक जायना. तसो दोगलो कलरफूल दोगलो, बणाबणावचो रंगाळ दोगलो तांणी दोगलो काडलो, पूण देवाचे फेवर्स ताचे थंय आसलो, देवाचो फेवर, देवाचें बेसांव तांकां काडूंक जावना. ताचें फ्रिडम तांणी काडलें, देवाचें एनॉयंटींग, देवान आशिर्वाद केलो आनी तेलो आयिल्ले, देवाची तेलावणी तांकां काडूंक जावना. ताच्या कामांत हांव ताका काडलें, पूण ताच्या एनॉयंटींग थावन ताका काडूंक जायना. ताचें घरांत हांव ताका काडून व्हेलो, बापायच्या घरांत ताचो काडून व्हेलो, पूण ताचें स्वपान देवान दिल्लें स्वपान तें काडूंक तांकां जालें ना भावांक. हें ताका प्रधानमंत्री करता, PM करता, प्रधानमंत्री करता. हें जावंक ताका ताका प्रधानमंत्री जावंक ताका ही तपासणी तयार करता. ताचे नडते घट्ट जावं, ताचे चिंताप घट्ट जावं, ताच्या काळजाची सोंसणीकाय घट्ट जावं, तसो मोग घट्ट जावं, केदो व्हडली परिक्षा जाल्यारय ती निभायसूंक, खंयली परिस्थिती जाल्यारय ती निभायसूंक त्राण बळ घटाय ताच्या कुटुंबांत, ताच्या शेजारा, ताच्या कामाच्या जाग्यार तो घट्ट जावंक देव ताका तयार करता. तपासणी करून ताका तयार करता. इजिप्ताचो प्रधानमंत्री जावं, इजिप्ताचो सेकंड इन कमांड जावं, इजिप्ताचो मुखेल मंत्री जावं, ताका देव तयार करता. जोसेफ ताका कश्टा वेळी बरें मात्र कर. हार्ड टायमाच्या वेळार, हार्ड टायम आयिल्ल्या वेळार कश्ट ताका सोसूंक मेळयल्यार ते कश्ट ताका अडकळ घालिना, बरें जावंक वयर वचूंक अडकळ घालिना. तुका कश्ट आयिल्ल्या वेळार तुका कश्ट आयिल्ले त्या कश्टांनी तुका तयार करचें, वयर वचूंक तयार करचें. एक मेटा निसरन जायचे तुजे कश्ट. एक कश्ट जाल्या उपरांत आनी एक कश्ट जाल्या उपरांत ही निसरन जाता. मेटां वयर वचून मेटां जाता शिवाय ताका अडकळ जायना. ही मेटां कश्टांची मेटां तो सोडून वयर येता आनी प्रधानमंत्री जाता. तुका आनी म्हाका देव आपयता. ऑफिसांत जावं पुरो, ऑफिसांत वयर येवंक मस्त कश्ट मेळटात, दुसरे उड्डापट्ट करतात. तूं सोंसणीकायेन त्या ऑफिसांत काम केल्ल्या वेळार तुका मस्त दुस्मान जाता जावं पुरो, तुजो द्वेश करता जावं पुरो. जेजू तुका वयर हाडूंक, ह्या घडये वयर हाडूंक ते कश्ट तांकां सगळ्या तुजें एनॉयंटींग तांकां तुज्या काडूंक जायना. तुज्या कलिग्सांक तुजें एनॉयंटींग काडूंक जायना. तुजें देवान दिल्लें फ्रिडम काडूंक जायना. देवान दिल्लें तुका आशिर्वाद, एनॉयंटींग तांचेर काडून, देवाचे फेवर्स, देवाचें बेसांव, देवाचे फेवर तुजे वयले काडूंक जायना. देखून कोणी कितें मसोर करून दी, कोणी तुका द्वेश करून दी, कोणी कुटुंबांत या काम करच्या जाग्यार या सांबाराक कोणी तुजें फ्रिडम काडूंक पुरो, तुजें एनॉयंटींग काडूंक जायना. तुज्या रंगाचे वस्तू तांणी सोडून काडूंक पुरो. देवाचे फेवर्स तुका दिल्ले तांच्यांनी काडूंक जायनात. तुज्या घरांत ऑफिसांत तुका दुस्मानांनी भायर घालूंक पुरो. तुजें वयर जावचें स्वपान, वयरेचें स्वपान तें काडूंक जायना, मोगाच्यान काडूंक जायना. देखून मोगाच्या बाब भयणीनो, हर एक हार्डशिप्स, हार्ड टायम म्हणटात थोडी म्हाका, हॉस्पिटलांत नर्सांक थोडी फोन करतात, हार्ड टायम म्हज्या मसरान जळटात. कश्ट आसल्या कडेन, चड बेड्डार आसल्या कडेन, ती म्हाका 500 बेड्डां म्हाका दिल्यात पळोवंक. व्हडली मोठी आसात आनी तांकां उठोवन इशिन परतूंक हांवें एकल्यान परतुचें. पूण ती बरी पेशंट आसल्यार तांणी काणयल्यान म्हाका गेल्या ह्या म्हयन्यान ती 10th, ह्या म्हयन्यान ती आनी एकडे 10th केलां आनी सेशन दिल्या. म्हाका मस्त कश्ट जाता. पूण हांवें सांगलें, देवा तुजी भलायकी देव घट करता तुका, तुजें समाधान उगडय नाका. देवाचें एनॉयंटींग तुका आसा, देवाचे फेवर्स काडूंक जायनात, तूं वयर येताय म्हणून. तक्षण ताणें आनी एक कडेन एप्लाय केलें. हांगा तावन आनी एकली गेल्ली आनी एक हॉस्पिटलां व्हडल्या हॉस्पिटलांत गेल्ली ती. तिणें गेल्ल्या क्षणा हाका फोन केलें, तूं ये हांगा तुका काम म्हूण. आचाकी व्हरतो सांबाळ थंय आनी ताका थंय बरें व्हडल्या सिनियर पोस्टाक तेलो, सुपरवायझराच्या कामाक ताका येयलें. आतां त्या हॉस्पिटलांत व्हेरी हॅपी. एनॉयंटींग, देवाचे फेवर्स, देवाचें एनॉयंटींग, देवाचें सोपान थंय जारी जाता तुका. देखून हे कश्ट तुका तयार करता. हांगा कश्ट आयिल्ल्यान थंय तुका सिनियर सुपरवायझर जावन काम करूंक बरें जाता. तो सांबाळ तुका आतां थंय देखून तयार करता. हर एक कश्ट आमकां तयार करूंक, वयल्या पोजिशनार तयार करूंक म्हूण आमी चिंतिचे. प्रेज द लॉर्ड. देव तुका
नवे फेवर्स दिता, नवे इन्फ्लुएन्स दिता, नवे रिसोर्सचो संपन्मूल तुका दिता. कित्याक तुका वर्थे करून तुजें सोपान जारी करूंक. देखून तुका बांदून हाडूंक, तुका बांदून हाडूंक हे नवे फेवर्स, नवे इन्फ्लुएन्स, नवे रिसोर्स तुका दिता तुजी जिणी बांदून हाडूंक. देखून बापा करगांव तुवें दिजें. फादर हापुबरी उतार प्रायर ताच्या जिणयेन सकडी जिणयेंत ताणें गेल्ल्या बेसांव खातीर, ताच्या एनॉयंटिंगा खातीर, ताच्या फेवर्सां खातीर, ताच्या आदारा खातीर तो बसोवन आतां निमाणी ताचे वरता 98 वर्सां तो 101 म्हणसर जियेलो. फादर आप्पू उर्लीं पुरा बेत काडले नासतना चलतालो तो त्या प्रायर 98 देखून आनी सो आमी साखर पयसो उठोवन येवन साखर घालून च्या पियेतालो त्या वेळार. तितलो भारी एक बरो भगवंत पाद्राब, आमचो पाद्राब सिनियर भगवंत पाद्राब, तो आतां वोंट हालयना, तो वोंट मागणें करतालो की वोंट हालयनातलो म्हणल्यार की ना, देव ताच्या हात हालयता, देव ताचें काळीज हालयता, म्हजें काळीज हालता देवा मुखार उबारता हांव. आनी तो ताचें म्हजें काळीज, म्हजें जिवीत हांवें विसरल्याच्या चड तो म्हाका बरोवन आसा म्हूण. हांव विसरलें जाल्यार म्हाका त्या काणयेन तो म्हणटा ती ताणें हाची भिकाऱ्याची काणी सांगली. तेदो भिकाऱ्यान जर तर विसरलें जाल्यार राया कडेन तेदो कडल्यान घर ताका मेळटें गे रावूंक, तें खा मेळटें गे, हर एक दीस ताका जेवण, बरें जेवण, आरामाणेचें जेवण मेळटें गे ताका. मेळटें ना. राया कडेन ताणें खालें म्हाका 10 रुपया दी म्हळ्यार देव 10 रुपया दितालो, ताणें 10 रुपया काडून वचूं जालें ताच्या हळ्ळेक. पूण आरामाणें एक ल्हानशा घरान ताका रुमांत राव मेळटें गे, तें मेळटें गे ताका, ताचें बाग मेळटें गे. आनी थंय काम करून ताका जागो मेळटो गे, सांबाळ मेळटो गे ना. तें ताची जिणी पळोवन रायाक बिरमत येवन रायान दिजें म्हणटा घेत नमस्कार करून तो दनीर पडोवन राया मुखार नमस्कार कर रावलो. सर्गींच्या संवसाराच्या धन्या लागीं, सोम्या लागीं आमी सर्गींच्या बापा लागीं आमचें काळजांत अर्गांव वगळावपाचें गीत घेवन ताच्या मुखार आमी हात उबारून रावल्यार पुरो. तो जाणा आमच्या काळजांतलो मोग, तो जाणा आमच्या काळजांतली आशा, ती तो बिलकूल निराशे करिना. आमचे नडते रिफायन नवीकरण करचे खातीर आमचे नडते रिफायन करता, रिफायन करता. रिफायंड ऑयल पळय तांतले मेळ्ळें खाण रिफायन ऑयल रिफायन केल्ल्या बरी आमचे नाट्य तो रिफायन करता. देखून रिफायन केल्ल्या पासून देखून हे सगळें म्हजे कश्ट म्हाका येवचे, म्हज्या उंचल्या स्थानाक पावच्या खातीर म्हजे कश्ट म्हाका रिफायन करचे, म्हजी तपासणी, म्हजी परिक्षा सगळी देव म्हाका उंचल्या पावंडाक म्हाका पावोवच्या खातीर हें सगळें म्हाका तयाराय करच्या खातीर, उंचलें स्थान म्हाका दिवच्या खातीर. कशें ताणें जुजेक एक सादारण व्यक्ती जावन प्रधानमंत्रीक उंच उबारलो गे, ताका तयार करच्या खातीर ताका कश्ट धाडले गे, ताचें नाट्य ताणें घट केलें गे. देव म्हाका हें सगळें करता म्हाका तयाराय करच्या खातीर, म्हाका तयार करूं उंचलें स्थान. देखून भुरग्यांक उंचल्या गेल्या बरी वस्तू शिकायचे जाल्यार देव तांकां तयाराय करता. इल्ले कश्ट जाता, तांणी कश्ट काडून वयर येवंक, तांचे थंय शिस्त येवच्या खातीर देव भुरग्यांक ही तपासणी करता. देखून भुरग्यांक आमी दर्जे हर एक आमकां जिणेन घेवचे कश्ट आमकां उत्तम आणकी वयर वचच्या खातीर. देखून हांव पास जातां, म्हज्या तपासणेंत हांव पास जातां आनी तुज्या मांडावळ्या प्रमाणें हांवें कितें करचें गे, हांवें कितें जायचें गे तें जावंक म्हाका मेळचें कश्ट सगळें तुवें धाडची तपासणी हांव स्विकार करतां, म्हजें नाट्य बांदून हाडटां. तुजी मांडावळ, तुजें प्लॅन म्हज्या जिणयेक जारी करूंक हांव आशेतां म्हूण देवा मुखार आमी म्हणचें. देखून म्हजें पिवन पात्र बरोवन ओमथाता, बरोवन वळटा. किर्तन 20:3-5 म्हजें पिवन पात्र बरोवन वळटा. किर्तन 23:5. ग्लास आमी थोडे फावटी हातीन घेता, हांव थोडे फावटी इल्लेशें पियेता मागीर ग्लास आमी तिचो ग्लास काडटा, एकलो उदक ओतून येता नाजाल्यार च्या वत्ता म्हणया. त्या ग्लासाक कितलें सोंपता तितलें मात्र तो वत्ता, तितलें मात्र तो वत्ता. अशें आमी ग्लास धरल्या वेळार भुरग्यांच्या हातान ग्लास दिवन आमी वतना त्या ग्लासान कितलें सोंपता तितलें मात्र तो वत्ता. ग्लास काप भरता म्हणसर मात्र मागीर तो स्टॉप करता, ग्लासा वच्चें स्टॉप करता. ग्लासाची कितली सायज आसा तितलें मात्र. 200 ml जाल्यार 200, 100 ml जाल्यार 100 ml. ग्लासाची कॅपॅसिटी कितल्या तितलें मात. देवाचें बेसांव आमची कॅपॅसिटी मिक वता ताचें वळोवन बरोवन ओमतात म्हणटा हें किर्तन. देवाचें बेसांव आमची कॅपॅसिटी कितली, आमी विसरल्याच्या चड. म्हजीं सपनां ल्हान जावंक पुरो, म्हजी पातयेणी, म्हजो बाबाट इल्लोसो, म्हजो विश्वास ल्हान. आमी कितलें पातयेता
तितलें मात्र देवान दिल्लें जाल्यार आमचे लागीं इल्लेशें मात्र आसता आज. ताका इतिमिती इतलें लिमीट आसता, लिमिटेड आसता जालें. देखून कितले जाण आमी दुबाय गेल्ले हांव इतलो सांबाळ आशेन गेल्ले हांव गी. हांवें सपनांत चिंतून म्हणटात हो सांबाळ म्हाका मेळात म्हणून. हांव येदोडलें घरां येदोडलें काणें वास्त काणें येता म्हूण हांवें सपनांत चिंतूंक ना. ह्या मापान देव दीत म्हूण हांवें सपनांत चिंतूंक ना. येदोडलें काम आमी हळ्ळेंत कायल आशिल्लें आतां म्हाका येदोडलें काम इतलो सांबाळ देवा अर्गां दिता. चिंतल्याच्याकी चड देवान म्हाका दिलें. चिंतल्याच्याकी चड हांवें कितें चिंतल्याच्या चड म्हाका देवान दिलें. म्हजें काप्प स्मॉल हांवें चिंतलें, देवान म्हाका वर्तें दिलें. म्हजो बावर्त ल्हान बावर्ताचें काप्प येदेंत देवान बरोवन वमतात आमचो वतलें म्हाका. Big blessing. My cup is small. My small cup of faith. I had small cup of faith, but God gave me big blessing. Big. My cup of faith was very small, but the blessing of God was very big. God is so good to me. God is so good. God is so good. God is good to me. God is so good to me म्हणून एक अंतरा तें तुमकां येता जाल्यार मस्तपटी म्हणाचें. सकाळीं उठताना संजेर न्हिदोंक येताना गॉड इज सो गूड आनी बरी मेलडी ती. देखून तुमी गोत कळीत आसा जाल्यार गॉड इज गूड टू मी म्हण तें गॉड इज सो गूड टू मी. गॉड इज गूड टू मी. गॉड इज सो गूड टू मी तें खंतारा पळय तुमी सकाळीं संजेर म्हणाचें म्हणून म्हजी विनंती. देखून तो ताची बेसांवां वत्ता वच्ची रावयना. म्हणजे वतून आसा बरोवन ओमता तितलीं तो वत्ता. अर्गां तुका सोम्या बरोवन ओमता तितलीं बेसांवां तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर. विसारल्याच्या की चड तुवें म्हाका बेसांवां दिल्ल्या खातीर. हांवें इल्लेशीं विसारलें तुवें इतलें दिलें म्हाका. हांवें ल्हानसो न्हवरो विसरलो, व्हडलो न्हवरो. हांवें ल्हानसो जावय विसरलो, म्हाका येदोडलो जावय दिलोय. हांवें ल्हानशी सूण विसरली, येदोडली सूण म्हाका दिली. हांवें ल्हानशें काम विसरलें, येदोडलें काम तुवें दिलें. हांवें ल्हानशें घर बांदचें म्हणून परगांवाक गेल्लो हांव, येदोडलें घर बांदून म्हाका दिलें. तुका अर्गां वगळाप तुका. देखून आशेल्याच्या की चिंतल्याच्या की चड तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर तुजी वर्ती बेसांवां हांव नियाळटां आनी उतरांनी म्हज्या काळजाच्या उमाळ्यांनी तुजे मुखार हात उबारून हांव रावतां. अर्गां तुका, वगळाप तुका, महिमा तुका. आमेन. दिव्यवाणी